ओल्ड इज गोल्ड अशें म्हणटात. एक वाटच्यान हॉस्पिटला मुखार रोडार उदक सुरक्षीत वचूं म्हण गटार योजना केली. आनी गटार योजना करतना खूब वर्सां पयलीं गाडयो स्क्रॅप जाल्ल्यो हांगा दवरिल्ल्यो. त्यो गटर बांदतना मातशे सायडीक काडल्यो, गटर बांदली आनी आस्त तशी परत ज्यो गटाराचेर लादी घालपाच्यो त्यो सोडून ह्यो गाडी परत हाडून दवरिल्ल्यो आसात. हे दवरपाचें कारण नक्की खबर ना ही कसली आयडिया म्हूण, पूण खुबशे फाटी म्हणटात ओल्ड इज गोल्ड ताका लागून हे गोल्डाचे रेट वाडटा म्हूण अशें दवरलं काय कितें म्हूण एक प्रश्न पडटा. आतां अशें जर जायत जाल्यार हांगच्यान सुरक्षीत उदक कशें वतलें हो तितलोच गंभीर प्रश्न. हांगा पळय झाडां घाल्यात आनी हीं झाडां घालून आतां उदक वचपाचें काय फक्त टेंडरां काडपा खातीर गटर बांदली जातात अशें म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. थोडे कडेन लादी घाल्यात, थोडे कडेन कांय ना, थोडे कडेन चुट्ट घाल्यात. ही आतां पद्दत खंयची म्हूण लोकांनी आतां प्रश्न केला. त्याच बरोबर लादी घालपाक ताणें जागो दवरला पूण अजून लादयो तश्यो घालिनात. तावडी काणकोण गोवा हांगा कितें जालां, एक वाटच्यान हॉस्पिटल, एक वाटच्यान हायवे आनी हांगा दोन गटाराचो संगम जाता. पूण जालां कितें, हांगा गटार बांदलें, ते गटाराचेर बेतो काही भाग कोसळटा हांगा पडला आनी हो हांगा पडल्यान हें ब्लॉक जाला आनी उदक वचना ब्लॉक जाल्ल्या कारणान. आनी काल पावस परत पडलो आनी उदक गटारांतल्यान वचपाचें तें वयल्यान गेलें. हांगा मातसो बोवाळ जालो, ताचे नंतर फायर ब्रिगेड आयली आनी ताणें प्रॉब्लम जाग्यार घालो. पूण हांगा कितें जालां की आमी काणकोणकार खंय तरी कांसान पडल्यार अशें दिसता, कारण गटार ज्या बांदला त्या गटाराचेर लादी घालपाच्यो थंय तांणी स्क्रॅपाच्यो दोन गाडयो हाडून वयल्यान दवरल्यात. काही झाडां आसात आनी ताका लागून सुरक्षीत उदक वता आनी तातूंत भितर गटर बांदले, ताचे काही भाग कोसळ पडल्या कारणान हांगा उदक ब्लॉक जाता. आनी ताका लागून लोकांनी हांगा बोवाळ करतली चवकशी केले कडेन कळ्ळें की म्युनिसिपालिटी कडेन जें JCB आसा तें काही ब्रेकडावन जालां आनी तें ब्रेकडावन जाल्ल्या कारणान सद्याक तें काम करपाक शकना. आनी ज्यो गटारां पुरवल्यात ती अजून म्हळ्यार गटारां वचपिल्ली ना. पयरूच आमी एक न्यूज दाखयल्या पदंपा बस स्टँडा कडेन, थंय गटारां फातर पडल्यात, सोऱ्या बाटली पडल्यात आनी झाडां किल्लल्यात, तें बी थंय अजून निवळ केलें ना. हाजे वयल्यान आमगेले ऑथॉरिटी करता काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. अंदू पावस कमी म्हणटात पूण तरी आसतना पावसाची पुरू तयारी सगळे कडेन करतात, पूण आमच्या काही पंचायती, काही म्युनिसिपालिटी पुरू तयारी म्हणटा ती अजिबात करनात. खंय तरी चॉकअप जालें, उदक हायवे वयल्यान गेलें, लोकल रोडा वयल्यान गेलें, लोकां घरांत घुसलें की ताचे नंतर कारवाय सुरू करतात. जाल्यार हे डिपार्टमेंटा एक्झॅक्ट करता कितें म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. इन गोवा खातीर सुशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.